आमी आहा दिवाडे फेरी पॉइंट जो ओल्ड गोवा हे सायडल्यान वयता ह्या फेरी पॉइंटांतल्यान आनी हांगासर पळोवंक शकता तुमी आतां बोरती आहलेली आनी बोरतेक लागून हांगासर हे नाक्कें फूल भरलेलें आहा। दर्यांतलें उदक सगळें हांगासर येयलेलें आहा आनी ही आख्खी एरिया आतां सद्याक भरलेली आहा आनी हे सगळें दर्यांतलें उदक हाय टायड येयलेलो पळय तेन्ना बोत्ती येयलेली पळय तेन्ना हांगासर हें सगळें भरलेलें आहा आनी हिंगा मोदेंच एक फोंडकूल आहा पूण टू व्हिलरांक बरे त्रास जाता हे फोंडकुलाक लागून आनी पळोवंक शकता आमी इवन फोर व्हिलर तर बोत्ती येयलेल्या कारणान हिंगासर हें सगळें उदक खारें उदक भितर ह्या फेरी पॉइंटार येयलेलें आहा आनी जे कोण चलोन वयता तांकां हें आतां सद्याक तरी त्रास आनी टू व्हिलरांकूय हिंगा बरे त्रास आसा कित्याक हिंगा एक मदें फोंडको आहा तो फोंडको दिसती पडना हें उदक भरलेल्या कारणान। तर काल बरोच पावस पडलो आनी ताका लागून उदक मातशें वयर येयलें आनी बोत्तीच्या टायमार हें आख्खें फूल हिंगा ह्या पॉइंटार हे दिवाडेच्या फेरी पॉइंट जो ओल्ड गोवा वयता पळय तो ह्या पॉइंटार हें आख्खें फूल उदक भरलेलें आहा। टू व्हिलरान जे वयता तांकां हिंगा बरें डिफिकल्ट आहा कित्याक रस्तो दिसती पडना आनी मदेंच हांगासर खंय तरी फोंडको आहा आनी जे कोण चलोन येता तांकां हांगासर बरे त्रास आहा। आतां देंवता उदक हो फेरी पॉइंट जो आहा पळय तो दिवाडचे फेरी पॉइंट जो ओल्ड गोवा हे सायडल्यान ओल्ड गोवा ते सायडल्यान क्रॉस जावंक जाता तर हो फेरी पॉइंट आनी हे बोत्तेच्या टायमार हे हिंगा जालेलें आहा। आतां सद्याक सुकती चालू आहा मागीर हें उदक सगळें देंवतलें पूण सद्याक तरी हिंगा उदक आख्खें भरोन आहा। तर हांगासरूय पळोवंक शकता तुमी फुडें रस्तो आख्खो फूल बुडलेलो आहा कित्याक हें उदक सगळें रस्त्यार येयलेलें आहा।